हळदोणच्या मार्केटाची अवती काय जाल्या। ह्या मार्केटाचो काय भाग कोसळिल्ल्यान पंचायतीन तसेच हळदोणच्या आमदारान भितर बसपी विक्रेत्यांक भायर काढले खरे, पण भायर काढल्या उपरांत तात्पुरती दुसरीकडेन सुविधा करपाक जाय आशिल्ली। ती येवजण करूंक नाशिल्ल्यान दिसावड्याक काम करून पोट भरपी विक्रेत्यांचेर हावळ आयला। पळयात नितीक्षा गावकाराचो रिपोर्ट। हळदोणचे मार्केट हे कितल्याशाच वर्सां पयलींचे मार्केट। या मार्केटाची अवतिकाय बरीच पिड्ड्यार आशिल्ली। कांय दिसा पयलीं या मार्केटाचो कांय भाग कोसळ्ळो आणि त्या खातीर पंचायतीन तशेंच हांगासरल्या आमदारान एक बरो निर्णय घेतलो की हांगासर जे वेंडर्स नुस्तें विकता, भाजी विकता तांकां हांगासरल्यान भायर काडले। हांगासरल्यान भायर काडले ही खूब बरी गजाल, कारण तांच्या जिविताक खंय तरी धोका निर्माण जावपाची शक्यता आशिल्ली। पण खंय तरी हांगासरल्या जे वेंडराक भायर काडला तांकां सोमतेच खंय तरी दुसरे कडेन हांगासर बसपाची वेवस्था करपाक जाय आशिल्ली, पण ती पंचायतीन खंय तरी करूंक ना। त्या खातीर हांगासरले जे नुस्तें विकपी आसा तशेंच भाजी विकपी आसा तांकां खंय तरी आतां पावसाक हांगा बसचें पडटा। सो एकूच खंय तरी मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन हांगासर जे भाजी विकतात वा नुस्तें विकतात तांकां खंय तरी दुसरे कडेन शिफ्ट करपाक जाय। तशेंच हांगासर जे कांय लोक बाजार करपाक येता हे मार्केट बंद आशिल्ल्यान तांकां खुबशे प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा। आमचो हळदोणचो MLA कालूस सर हेंच्यांनी एक मिटींग अरेंज केली आमकां वेंडरांक लागून स्पेशली, आनी ते रावले घरा आमच्या खातीर। आणि आमकां तेंच्यांनी एक आश्वासन दिलें की 8 दिसां भितर तुमचो जो आसा तो सुटावो आपूण काडटा। कित्याक आमकां सद्या 8 दीस तेंच्यांनी सांगलेलें एक्चुअली की तुमी मातशें राव 8 दीस पाशेंच काडा, आपूण जाणा म्हणाल तुमकां त्रास जातले, तरी आसतना तुमी 8 दीस मातशी पळय तुमचें कितें आसा। तरी आसतना आमी कितें केलें, आमी डेली आमचें काम चलोवंक जाय, सो आमी बारीक बारीक आमी वस्तू घेवन आमी रस्ता तेजेर आसा। सो 8 दिसां उपरांत पळयात सर आमकां खंय जागो दिता पळय। सो आयज नुस्तें व्हरोंक हांगा आयलो पळय जाल्यार सगळ्यांक बंद आहा। बरी गजाल हें ताणें बंद केलां। तें कित्याक लागून तें फाटल्या तेंपान आमच्या MLAन कालूस शेरेरान घेतलेलो इशू हो तांच्या लक्षान आयकोन सगळे तांची मिटिंगी बी ताणें घेतलेल्यो आनी तें हें पडपाचें आहा म्हण तें जाण आहलें। आनी ती आतां बिल्डिंगां ते हें करतात भितर ताचें एसेसमेंट करतात आनी पळयता आनी बरें तें केलां तें बरें। तितलेंच मातशें दुर्दैवाची गजाल म्हळ्यार कितें हें आतां तांकां खबर आहा थंयसर कितलो लोक थंयसर वेंडर्स नुस्तें विकपाक बसता, भाजी विकूंक बसता, बारीक लोक तो आपणाचें दिसपट्टो गिरायक करून आपणाचें पोट भरपाचो। तांकां एक ऑल्टरनेटीव जागो एक मातसो गव्हर्मेंटान म्हणजे पंचायतान आतां सामको पयलो आमचो बापूय म्हळ्यार पंचायत आतां रायट नाव, आनी ताका थंयसर एक अरेंजमेंट करूंक जाय आसलो। आनी अरेंजमेंट करून तें सील केलां तें बरें आहा, पूण समजा एट द सेम टायम अरेंजमेंटूय करूंक जाय आसलो। यू हॅव टू थिंक एंड डू नो। आतां ती कितें जोडटलीं हालीं तांचें आतां बंद, आनी आमकांय लोकांक आमी कितें बाजार व्हरोंक आयलें तें आमकांय हांगसर सगल्यो वस्तू आमकां मेळनात टायमिंगाचेर। तुमी पयलीं भितर बसताले, आतां तुमी भायर बसता, तुमकां अरेंजमेंट करूंक ना दुसरे कडेन? आमकां कितेंच सांगूंक ना, हें मोडटा भाशेन म्हणून शुक्रारा दिसा येयला आनी तुमी सगळें तुमचें सामान भायर काडा म्हणून सांगलां। हां हां, पयलीं नोटीस बीन दिल्ली कितें कांयच सांगूंक ना? शुक्रारा दिसा नोटीस सगळ्याक लायल्या। हां, पयलीं लागना। पंचायतींतले कोण येवंक ना? पंचायतीचे ते येलांक येयल्ले रिपोर्ट तेंच्यांनी तुमकां सांगूंक ना? तेंच्यांनी सांगूंक ना? तेंच्यांनी आमकां सांगूंक ना, फक्त तेंच्यांनी फक्त रिपोर्टूच लायले। सो तुमी आतां सगळे भितुरले भायर बसता हांगात? हय, आमचें सामान आतां असली आयदनां बिदाणां इकपाच्यो फळयो मीठ भितूरूच आहा। तुमकां आतां कितें सांगलां बांदून दितले बीन म्हणून? आमकां कांय सांगूंक ना, आमकां हांगला शेनवारा येता तुमकां जागा पळयता म्हणून, आनी कांय सांगूंक ना। सो आजून मेरेन कांय अरेंजमेंट करूंक ना? आतां सगळे आमचे वेंडर आहा, शॉपकीपर आमचे निश्चयकार आसा, तांची ऑल्टरनेट अरेंजमेंट केला की ना केला म्हाका कांय खबर ना। ओके, कित्याक ते लोक दे वर्क ऑन देयर डेली वेजीस, न्हू, ते एवरीडे ते काम करतात, आपली पोटां भरतात। तांचें कितें सिट्युएशन आहा ती म्हाका खबर ना, पूण अरेंजमेंट प्रेझेंट MLAन पंचायतींत अरेंजमेंट करपाची गरज आसा तांकां अकोमोडेट करून। सो तांची वाटचाल कितें आहा ती तांचो वेवस्था ती तांच्यांनी चालू दवरपाचें आनी जाता तितले बेगीन तांच्यांनी हे मार्केट कॉम्प्लेक्स तांकां बांदून दिवचें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।